नमस्कार. रवींद्र भवन साखळी आणि INGC इंदिरा गांधी कल्चरल सेंटर हांच्या वतीन आज विकसित भारत हो कार्यक्रम हांगासर आयोजित केला. ह्या कार्यक्रमाक खास करून आमच्या मदीं आसात रवींद्र भवनचे उपाध्यक्ष बाब दत्ताराम चिमुलकर, आमचे आर्ट एंड कल्चरचे सेक्रेटरी मिस्टर संतोष कुमार, INGCचे इंचार्ज मिस्टर अरुण रेड्डी, म्हज्या समोर आशिल्ले सगळे सत्कार मूर्ती आनी म्हज्या मोगाळ भाव आनी भयणानो आनी भुरग्यांनो, जे सत्कार केले पळय तांची नांवां मातशी फास्ट वाचली आनी तांच्यांनी कितें केलां तेंय बी फास्ट वाचलें. हांव मुद्दामून तुमकां कळपाक जाय म्हूण सांगता. मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांचो वाडदिवसाच्या निमित्तान सेवा पर्व हो कार्यक्रम सुरू आसा आनी सेवा पर्व ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान 17 तारखेच्यान 2 ऑक्टोबर पर्यंत विविध कार्यक्रम पुराय देशभर करता. कोण क्लीन इंडिया, कोण फिट इंडिया, कोण हेल्थ चेकअप, कोण फेलिसिटेशन, कोण पेंटिंग, असे वेगवेगळे कार्यक्रम आसा. आता हे कार्यक्रम कित्याक? आमी विकसीत भारत 2047 म्हणजे 2047 भारत देश विकसीत जातलो. त्या विकसीत भारताचे करतलो कोण? तुमी सगळे जाण. करतले काय ना? भुरगे सगळे जाण जे पयलीं हांव तुमकां विचारता, करतले काय ना? करतले जाल्यार म्हज्या बरोबर देठान भारत माता की व्हडल्यान म्हणा मरे, भारत माता की. हांवें कित्याक सांगलें? आज तुमच्या सगळ्यांचें वय 15 वर्सांच्या सकयल आसा. विकसीत भारत 2047 आनीक जवळपास 22 ते 23 वर्सांनी जातलें. म्हणजे तुमचें वय तेन्ना एक्झॅक्टली 20 आनी 35 ते 40 ह्या वयोगटांतले आसतले. कोण तरी दोतोर आसतलो, कोण तरी इंजिनियर आसतलो, कोण तरी पिवन आसतलो, कोण पुलीस आसतलो, कोण खंय वर्कमॅन आसतलो, कितें तरी काम. सगळीं जाणां इवन दो चलयो करतली काय ना? म्हणून विकसीत भारताची खरी कॉन्ट्रिब्युटर्स तुमी आसतली. विकसीत भारतात खरें कॉन्ट्रिब्यूट करपी जर कोण आसतली जाल्यार आमची भुरगीं आसतली जी फुड्यान बसल्या ती. कदाचित हांव म्हणटा की म्हजी एज आयज 50, हांव तेन्ना 75 आसतलो. पण आज बाबडो तो आबा जो आहा पळय न्ही, तेजें वय आयज आसा आबा कितलें 80, 75 मरे, 73. ताका 100 वर्सां जातली बस वयर. ओके, हांव खोटें सांगना. ताज्या सारकी फिटनेस आसली जाल्यार आमी 100 वर्सां पर्यंत जगूं शकता. बट सत्कार केला तांचे बाबतींत सांगता आसतना हांवें कित्याक सांगता, तांचे सत्कार कित्याक केल्या? तांचें काम त्या पद्दतीत समाजा खातीर आसा म्हणून तांचे सत्कार केल्या. आमचो बस ओनर बाब आनंद शरदचंद्र नायक, त्यांनी म्हाज्या कडेन उलयता आसतना दोतोर खूब धन्यवादां म्हणलो. आपली केन्नाच कोणी याद करूंक नासली म्हणलो. तो बस ट्रान्सपोर्टान गेली 25 वर्सां बस ट्रान्सपोर्टान आसा. हांव तेजे खरोखर आपल्याक कितले पयशे मेळटले हाजी तेणी पर्वा करूंक ना. बट लोकांची सर्वीस इज इम्पॉर्टंट. लोकांक आमच्या साखळेंतल्यान पणजे पावपाक जाय ही सर्वीस शरदचंद्र नायक हाजे बस सर्विसीसान तेणी सर्वीस दिल्या. हे तेजें डेडिकेशन आसा समाजा खातीर. आपलो बिझनेस करता आसतना सुद्दां समाजाची सेवा करप ही खूब म्हत्वाची आसा. आमचो बाब गोसावी आहा, गोसावीचो सत्कार आमी कित्याक केलो? तो करता स्क्रॅपाचो धंदो. बट स्क्रॅपाचो धंदो करता आसतना सगळी कडेन आमी घाण म्हणून भायर उडयता. खंयचो पत्रो उडयता, कपडे उडयता, प्लास्टीक उडयता. बट गेली 25 वर्सां तो आपूण लिडरशीप घेवन आनीक 10-12 लेबर घालता आनी सगळी हळशीक उखलता. सगळें कितें कचरो, पत्रो, प्लास्टीक मेळटा तितकी उखलता. ती व्हरोन विकू तो आनी विकून आपलो बिझनेस करूं. बट आमचो गांव आनी परिसर निवळ दवरपाचें काम जर कोण करता आसत जाल्यार तो करता. स्वच्छ भारताचो एम्बॅसिडर जर कोण आसत जाल्यार बाब गोसावी जाय. आनी सातत्यात आमचो परब आसा हांगासर आमोणेच्यान गेली 40-50 वर्सां. म्हणजे तो ल्हान आसतनाच्यान हांव ताका केन्ना विचारतालो. ताणी भात लायला, पळय भात लायला, ताचो मुद्दामून ताणी फोटो हाडला. ओके, हो फोटो कित्याक हाडला ताणी? तर तो गेली 50 वर्सां आपल्या बापाय बरोबर शेत लायतालो. ताणी शेत लावपाचें सोडून दिवंक ना. आयजूय तो ह्या एजीचेर शेत लावपाचें काम जें आहा पळय न्ही तो ह्या एजीचेर करता. आमी तेजें अभिनंदन करपाक जाय. आमी लोक शेतान वचोन सुद्दां नकळो, पळोवनूय नकळो. खरो अन्नदाता जाका आमी म्हणटा तो आसा.
एम्बॅसिडर म्हणजे जे लायता आनी ते उगयता तो आहा. आमी सातत्यात सगळे जाण पिशवेचें दूद पियेता. तें दूद खंयच्यान येता पळय न्ही, थोड्या जाणांक तें सुद्दां खबर ना. आमचो शिवानंद पेडणेकार गेली 40-50 वर्सां आपलो ट्रेडिशनल बिझनेस दूद काडपाचो, डेरीक घालपाचो हे बिझनेस तो करता. बट तो करता आसतना सुद्दां तेणी आपल्या चल्याक वेटरनरी डॉक्टर केलो. वेटरनरी डॉक्टर करून तेणी तितूर PhD केली आनी आज तो गव्हर्मेंटांत क्लास 1 गॅझेटेड ऑफिसर म्हणून आहा. आमकां प्रत्येकाक दिसता तो दुधकार मरे म्हणटा आमी म्हणटा आसतना तो दुधाचो धंदो करता मरे. आमी हे म्हणटा बट तोच दुधाच्या धंद्यांतल्यान ताज्या चल्यान देख घेतली आनी गर्वांचो दोतोर जावपाचो आपूण विचार केलो. गर्वांचो दोतोरूय जालो. ओके, तितूर तेणी PhD केली. म्हणजे विचार करात. ओके, फ्री ऑफ कॉस्ट आमकां मुंबय 4 सीट पयलीं आसतात. 4 सीट त्या फ्री ऑफ कॉस्ट ताका एडमिशन मेळ्ळें. थंय शिकलो, PhD जालो. गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन पास जालो आनी आज वेटरनरी ऑफिसर म्हणून तो क्लास 1 गॅझेटेड पोस्टाचेर जॉब करता. तेजो चेडो ही तेजी एचिवमेंट आसा. अशे वेगवेगळे अनसंग हिरोज म्हणजे जांकां कोणी केन्नाच ज्यांचे फेलिसिटेशन केन्नाच करूंक नाशिल्लें त्या लोकांचे फेलिसिटेशन आज आमच्या INGCच्या मार्फत इंदिरा गांधी कल्चरल सेंटर जे दिल्ली जे सेंटर आहा ते आमच्या रवींद्र भवनात आसा. तांच्यांनी विकसीत भारत हो कार्यक्रम करपा खातीर हो कार्यक्रम हांगासर आयोजन केलो. बाकी सगळे म्हणजे वेर्णेकर सर, छोट्या बाकीचो आमचो हांगासर सगळे जितक्या जाणांचे सत्कार केल्या पळय न्ही तांचे मना पासूनच्यान अभिनंदन करता की तांच्यांनी खरोखरूच पुराय आमच्या सांखळी आनी परिसरा खातीर खूब बरें काम हे सातत्यान तांच्यांनी केलां. तुमी बी भुरग्यांनी अशाच पद्दतीचें काम हे सातत्यात आमी करचें. आमकां तांच्या कडल्यान प्रेरणा मेळची म्हणून हो आयचो कार्यक्रम आसलो. ताका जोडून विकसीत भारताचेर पेंटींग करपाची आज कॉम्पिटिशन दवरलां आनी त्या पेंटिंगाक 1 लाख रुपया, 50 प्रोफेशनल 1 लाख रुपया, कॉलेजीक 50,000 रुपया आनी भुरग्यांक 10,000 रुपया अशी 3 तरेची वेगवेगळी प्रायजीस जो विकसीत भारताचें विजन पेंट करतलो. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीच्या विकसीत भारतांतलें विजन जें आहा पळय न्हू म्हणजे 2047 भारत देश कितें आसतलो हाजें इमॅजिनेशन तुमी भुरग्यांनी आत्तां करपाची गरज आसा. आनी तें इमॅजिनेशन करता आसतना आमी म्हणटा की तें तुमच्या संकल्पनेंतल्यान येवपाक जाय. तुमी विचार करपाक जाय म्हणून तें तुमच्या ड्रॉइंगांतल्यान पेंटिंगांतल्यान येवपाक जाय. कोणूच बारीक नासता आनी कोणूच व्हडलो नासता. ओके, कोणूच खूब हुशार नासता आनी कोणूच ढ नासता. प्रत्येका कडेन एक वेगळ्या पद्दतीची बुद्धी आसता. त्या बुद्धीचो वापर करपा खातीर आमी सातत्यात प्रयत्न करप गरजेचें आसता. म्हणून ते जर आमी प्रयत्न करपाक शकले आसत जाल्यार आज जशें आमी अनसंग हिरोंचें फेलिसिटेशन केलां केन्ना तरी तुमच्याय अशा पद्दतीचें फेलिसिटेशन हे सरकाराच्या वतीन किंवा आनी कोणाच्या वतीन कोण तरी करतलो. म्हणून आमी सगळ्या भुरग्यांनी जे कॉम्पिटिशन आसा त्या कॉम्पिटिशनांनी भाग घेवचो आनी अशाच पद्दतीन ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या विकसीत भारताचें जें स्वप्न आमकां सगळ्या जाणांक मेळोन जें साकार करपाक जाय. गोंय सरकार आसतलें, भारत सरकार आसतलें, INGC आसतली अशा वेगवेगळ्या पद्दतीचे कार्यक्रम सुदोदीत करता ताका तुमी तेंको दितात. ह्याय कार्यक्रमांक तुमी व्हडा संख्येन भुरगीं हांगासर हजर आसात. पेंटर्स आनी बाकीचे सगळे जाण हजर आसा. त्या सगळ्यांचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता. INGCचे आमचे मिस्टर अरुण रेड्डी हे बऱ्याच तेंपान आमच्या INGCचें बरें काम सांखळेंतल्या रवींद्र भवनांत आमकां जाता आसतना दिसता. तुमकां जेंका जेंका दिसता की आपल्याक कल्चरल इंट्रस्ट आसा, आपल्याक कितें तरी कल्चरल बरोवपाचो इंट्रस्ट आसा, कल्चरल प्रोग्राम करपाचो इंट्रस्ट आसा, अशा पद्दतीचें डॉक्युमेंटेशन करपाचें इंट्रस्ट आसा तांच्यांनी INGCचें ऑफिस जें रवींद्र भवनांत आसा त्या रवींद्र भवनांतल्या ऑफिसाक कॉन्टॅक्ट करचो. ते सातत्यान विविध कार्यक्रम अशा पद्दतीचे दीत आसता. हांव परत एकदां तांचेंय अभिनंदन करता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें.